बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या देवा बापाची आणि आमच्या सोमिया येशू ख्रिस्ताची कृपा आणि शांती तुमचे सव्यासो आणि तुमचे सव्यासो. प्रतिष्ठा भयणी बाबा नवायचो सेवा दोर आमका देवाचे देवाचो मोग तसोच पेल्याचो मोग करून कापयता. ही आज्ञा येशू आमका दोर एकल्याक दिता. बरे आम्ही सांत पाठो घेता आसतना आमकां हीच कृपा मागुया. आमच्या जिवितांत आमी देवाक आणि आमच्या पेल्याक मोगान वेगून तांचे थंय हुस्को दाखोवंक तांच्या आदाराक पावूंक हे आमी सांत मागुया. तशेंच आयज आमच्या गोंयचे डायसिजींत तरणाट्यांक भेटयल्लो आयतार आमी समारंभता. हे आमी सांत केरीतपणी तरणाट्यांक तांच्या जिविता पासून देवाक दिनवासतना तांच्या जिवितान बरें तें करूंक आमी सांत आमी मागुया. साबार पावटी आमच्या जिवितांत आमी देवाचो मोग केला आसतलो, पूण देवाचो मोग करता आसतना आमी पेल्याचो करूंक आमी विसरल्यात आसतली. हे तरेन आमी देवाचेर आनी आमच्या पेल्याचेर आमी आडपातो केला. वेळार देवाची काकलती कुलो मारून सोगले म्हणुया, हांव पापी सोडपुजिला देवा आनी तुमका बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चितून तोंडान विचारून वायट धरून बरें सोडून हांवें सारकी पातकां गेल्या. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूंक आमची पातकां भोगसूंक आमकां सासनाच्या जिविताक पावूंक आमेन. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकूत कर. क्रिस्ता काकलूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोमिया काकलूत कर, सोमिया काकूत कर. महिमा देवा कुंस स्वर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी. सर्वेश्वरा देवा स्वर्गीच्या राया सोर पदवेदार देवा तुका नमस्कार करता. आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या थोर वैभवा पासत आम्ही तुका वाकडटा. सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोमिया देवा देवाची शिरी तूं संवसाराचे पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्रात्म्या संगाती देवा बापाचे मोहिमेन येशू ख्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी आनी गरजो देवा मुखार आमी दवरुया. सोर पदवेदार देवा आमच्या काकुतसार बापा तुज्या आदारान मात तूं पावो ते परी आमी तुजी सेवा करूंक पावताय. तुवें बासायल्लें सुख जोडूंक आमी धांवताना वाटेर आडलून पडोना जावच्याक तूंच आमकां सांबाळ म्हूण तुजे लागीं मागता. आमच्या सोमिया तुज्या पुताचे सुख तुजे ताय आनी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आंद्रास वट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. दुसरे वाचप. पोर्जे कडेन उलोवन मोयजेसान म्हळें, सर्वेस्परा तुज्या देवाची भिरांत दवर आनी हांव तुका फर्मायतां ते ताचे कायदे आनी आज्ञा सगल्या तुज्या जिवितांत सांबाळ. तूं तुजो पूत आनी तुज्या पुताचो पूत अशें तुमी लांब आंग जिवंक पावतल्यात. इज्रायला तें आयक आनी जतनायेन सांबाळ. हे भाशेन तूं सुकेस जातलोय आनी तुजी सोसोत मोव आनी दूद व्हांवतल्या देसांत वाडयतली.
अशे सर्वेस्परान तुझ्या पूर्वजाच्या देवाक तुका बसायला। आयक इज्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलो सर्वेस्पोर। सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो तूं मोग करतलोय। आनी आयच्या दिसा हांव तुका फर्मायता तीं उतरां तुज्या काळजांत कोंजरून दवर। देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार। आमचो जबाब जातलो, सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां। सगलीं म्हणुया, सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां। सर्वेस्परा हांव तुजो मोग करतां, तूं म्हजें बळ। सर्वेस्परा म्हजें, सर्वेस्पोर म्हजें खडप, म्हजें कट, म्हजो सुडबुंडार म्हळ्यार म्हजो देवूच। जबाब, सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां। तो म्हजें खडप, हांव ताका शरणां येतां। तो म्हजो दाल, म्हजो बोलिश्ट आदारी, म्हजो किल्लो, म्हजो आश्रो। ताका सगलो मान फावो, सर्वेस्पराक उलो मारिना फुडें। म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो तो म्हाका निवारता। जबाब, सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां। सर्वेस्पोर म्हजें खडप, ताचें नांव व्हड जावं। देव म्हजो सुडबुंडार, ताचें नांव व्हड जावं। आपल्या राजाक ताणें व्हडलें जोयत दिलां। आपणाक विचून मागलोल्या राजाक आपलो मोग दाखयला। दाविदाक आनी ताचे सोस्तीक सदां सर्वदां। जबाब, सर्वेस्परा तूं म्हजें बळ, हांव तुजो मोग करतां। हेब्रावांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप। बाबा भयणीनो, ते पयले याज्ञीक जायते जण आसले, कारण ते मरणाक लागून तोगो नासले। पूण जेजू सासनाक उरता देखून ताचें याज्ञीकपण सासनाचें। म्हणटोच आतां आनी सदां काळ आपणा उदेशी देवा सोडशीं विचून सोदता, ताका तो तारण दिवंक शकता। कारण ताचे खातीर देवा मुखार विनोदी करूंक तो सासनाक जिवो आसा। खरेंच असल्या महायाज्ञिकाची आमकां गरज आसली। पवित्र, निरपराधी, निश्कलंक, पातकी मनशां धावन कुशीन काडलोलो, सर्गा परस वयर उबारलोलो तो यारा याज्ञिकां परी न्हय। ताका पयली सुवातेर आपल्या पातकां खातीर आनी उपरांत पोर्चेच्या पातकां खातीर दिसान दीस योज्न भेटोवची गरज ना। कारण आपणाचोच योज्न करून एकेच पावटी केलें। समुर्ती नेमलोले याज्ञीक सगले उस्कोत मनीस, पूण समुर्ती उपरांत आयल्या ते सोपुताचें उतर सासनाक संपूर्ण जालोल्या पुतांक नेमता। देवाचें उतर हें, देवाचें व्हड उपकार। उद्गार, सोमी म्हणटा, कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो, आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो, आनी आमी ताचे थंय येतल्या। सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं। मार्को प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। महिमा तुका सोम्या। एकदां धर्म शास्त्रांतल्यान एकल्यान जेजू सरशी येवन सगळीं आज्ञा भितरली पयली वयली खंयची ती ताचे कडेन विचारलें। जेजून ताका जाप दिली, पयली आज्ञा ही, आयक इज्रायला, सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर, आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या मनान आनी सगल्या तुज्या बळान तुवें मोग करचो।
ही पयली आज्ञा, पूण दुसरी एक आसा ती ही, तुजो मोग करताय तसो तुवें तुज्या पेल्याचोय करचो, हाचे व्हन व्हडली आज्ञा आनीक ना. आनी धर्मशास्त्र्यान ताका म्हणलें, बरें सांगलें गुरुजी, तोर एकलोच तो एकलोच आनी ताचे भायर दुसरो ना म्हूण तुवें खरेपणें सांगलें. सगल्या काळजान, सगल्या मनान, सगल्या वत्म्यान, सगल्या बळान ताचो मोग करप आनी आपलो करताय तसो आपल्या पेल्याचो करप सगल्या सुपुर्णा आनी बलिदाना परस ओदीक व्हरतें. ताणें शाणेपणान पोर्तिपाल केलो म्हूण पळोवन जेजून ताका म्हणलें, तूं देवाच्या राजान थावन पयस न्हय. आनी ताचे फुडें ताका विचार करूंक कोणाकूच कालीस जालें ना. जेजू क्रिस्ताचें सुवर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्त. प्रतिच्या भयणी बाबांनो, एकदां याज्ञीक आपलो मिशनारी वावर कोत्ता आसतना एक घडलेली घडणी अशी सांगता. तो खंय एकदां मिशनारच्या गांवांत आपलो वावर कोत्ता आसतना ताच्या वावरा खातीर एक जीप आसली. आनी ही जीप घेवन तो वावराक वेतालो खंय, वो वावराक त्या गांवांत विजीट करूंक वेतालो. आनी असोच तो वाटेर वेता आसतना खंय एक मनीस एका भुरग्याक घेवन धांवता तो पळयलो खंय ताणें. आनी तो मनीस आयलो आनी त्या फादरीक म्हणलें, खंय फादर म्हजो भुरगो एक्सिडंटाक सांपडला, बारीक जोखमी जाला, ताका व्हरून हॉस्पिटलान व्हरूंक जाय, मातशें तुज्या जिपीन घालून ताका आमी व्हरूया न्हय. असो प्रस्न करून फादरीन आनी वेळ इबारूंक ना हुंय. ताका सांगलें, फाटीं बसय आनी आमी या. अशेंच ते बाराबोर जिपींत वेता आसतना तो फादरीक म्हणूंक लागलो, फादर बेगीन चलय, म्हजो पूत मरता सो दिसता, बेगीन चलय बेगीन चलय. रडत रडत असो ताका फादरीक बेगीन चलय म्हणूंक लागलो खंय. आनी असोच फादरी भेटी गाडी फास्ट चलोवंक लागलो आनी असो शेवटाक हॉस्पिटलान पावलो खंय. हॉस्पिटलांतल्यान ती गाडयेंतल्यान त्याची त्या भुरग्याक भायर काडटा आसतना स्ट्रेचराचेर घालता आसतनाच थंयच तो सोंपलो. प्रतिच्या भयणी बाबांनो, ह्या वेळार हो फादर आनी तो मनीस दुखी जालो. आनी तो दुखी जाल्लो मनीस वॉशरुमान गेलो खंय. आनी फादरूय ताच्या फाटल्यान ते वॉशरुमान गेलो. आनी वॉशरुमान वेतोच ताणें म्हणलें, ताच्या हांदार हात घालून ताका कन्सोल करूंक लागलो खंय. ह्या त्या वेळार त्या मनशान फादरीक म्हणलें, खंय फादर हांव ताच्या आवय बापूय कितें सांगतलो. ह्या उतरांक तो फादर थोटाकलो खंय, तूं ताचो बापूय न्हय तर. त्या मनशान म्हणलें, ना फादर हांव न्हय, पूण तूं त्या भुरग्याक तूं म्हजो पूत कोत्तालोय न्हय. त्या मनशान फादरीक म्हणलें, फादर हीं सगल्या गांवचीं भुरगीं जावन आसात म्हजीं भुरगीं. आनी हांव तांचो म्हज्या खाशेल्या भुरग्यांक सारको तांचो हांव मोग करतां. तांचे सवे हांव आदार दिवंक फाटीं सरोना. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, ह्या मनशान आपल्या जिवितांत देवाचो मोग तो करता करून ताणें पेल्याचो मोग करून दाखयलो. हे ल्हानशे घडणेन ज्या वरवीं तो दुसऱ्याक आपल्या पेल्याक आदाराचो जालो, त्या गोरजे नासलेल्या भुरग्यांक तो आदाराचो जावंक पावलो. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार आमच्या जिवितांत असले साबार तरेनी आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करतात. दुबाव विरेंत आमी देवाचो मोग करता म्हण आमी बेसपोरी जाणव. तेच भाशेन आमी पेल्या थंय आमी उदार जातात, गरजेवंता थंय आमी आमचें योगदान दितात, आमचे सहकार फावो करतात. पण जायते फावटी आमी एकूच बाजू घेवन रावतात. जायते फावटी थोडी देवाकूच आपलो मोग दिवंक सोदतात, थोडीं जाणां पेल्याकूच आपलो मोग दिवंक सोदतात. पूण जेजू आयज आमकां ही आज्ञा दिता आनी म्हणटा, ही दोनी आज्ञा एक करून आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय. आनी त्या पासत हे दोनी आज्ञा आमी जोडींक पावल्या जाल्यार आमकां स्वर्गीचे राज फावो जातले म्हूण आयचे निमाणे वळींत आमकां मेळटा. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, हे वाचपांचे नियाळ करता आसतना आयच्या पयलें वाचपाचेर आमी नदर मारुया. आयचें पयलें वाचप दुसरे समर्थीचे पुस्तका वेलें वाचप, जंय आमी जाणव मोयजेस दोंगरार सावन सिनाय दोंगरार सावन देवून सकयल येता. आनी कोण भाशेन देवान ताका आपली येवजण ताका सगले मानामेन दिल्ले ते सगले पोरजेक सांगता. आनी तांकां तो दोन भासवणी करून तांकां सांगता, तुमी जोर देवाचेर भावार दवरलो ताचे मानामेंत मांडले जाल्यार तुमकां ह्यो तीन भासवणी फावो जातल्यो, ह्यो जायत्यो भासवणी फावो जातल्यो. तुमच्या जिवितांत तुमी बरेपण अणभवतल्या, तुमची पिणगां तुमची फामील जायतें बरें अणभवूंक पावतली. आनी तुमच्यो गरजो ज्यो दिसपोटी गरजो आसात त्यो त्यो फावो करतलो म्हूण तांकां आस्वासन दिता.
आनी दुसरे सुवातेर तांका तो ये शेमा प्रेयर दिता। प्रतिच्या भयणी बाबानो आमी ज्या भाशेन स्वत मानता म्हणटात तेच भाशेन इज्रायल लोकांक जुदेव लोकांक मोयसेसान हे धाकटे मागणे दिल्ले ते ह्या आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां मेळटात। आयक इज्रायला सर्वेस्पोर आमचो देव एकलोच सर्वेस्पोर सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या बोळान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग करतलो। प्रतिच्या भयणी बाबानो ही उतरां एका वाडलोल्या भुरग्याक एका 12 वर्सांच्या भुरग्याक ही उतरां भायट करूंक जाय आसलीं आपल्या काळजान रिगोवंक जाय आसलीं आनी दिसाक ताणें 5 फावटी तरी म्हणोंक जाय आसली। आनी ही जुदेव लोक हे सदां पाळटाले आपल्या धर्मीक जिवितान ही 5 फावटी मागणें ते करताले। एके भाशेन हे देवाक मान आनी मोहिमा ती दिवंक ह्या मागण्यांतल्यान शिकलेली। आनी हे मानामेन पाळटा आसतना जशीं जशीं वर्सां गेलीं तांच्या धर्मा धर्मीक वडिलांनी हे ल्हान ल्हान आनीक वाडयले कायदे आनीक वाडयले आनी अशें म्हणटात हे 10 मानामेंत आसले ताचे तांच्यांनी 600 तरी मानामेंत केले आनी हे तरेन ते धर्मीक जिवीत जियेताले। आनी त्याच पासत आयज तो धर्मशास्त्री जेजू सोशी येता आनी शुभ वर्तमानांत म्हणटा गुरुजी ह्या सगळ्या 600 कायद्या मदें व्हडली कायद्या वयर व्हडलो मानामेंत खंयचो हो व्हडली आज्ञा खंयची। आनी त्या वेळार जेजू सोकासायेन आपलें योगदान दिवन त्या मनशाक सांगता तीच आज्ञा परतून ताका सांगून दवरता सर्वेस्पर आमचो देव एकलोच आनी सर्वेस्परा तुज्या देवाचो सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनांत आनी सगळ्या तुज्या बोळान तुवें मोग करचो हेंच म्हणून तो सोंपयना पूण फुडें वेता आनी एक जॉयंट करून म्हणटा तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचोय करचो। ही वड जावन आसली लेवी शास्त्राच्या पुस्तका वेली चॅप्टर 19 वर्स 18 ही ती परतून तूं ताका सांगून सांगता जसो तूं देवाचो मोग करताय तसोच तुवें पेल्याचोय करूंक आयज त्या धर्मशास्त्र्याक तो सांगता। आनी हो जबाब आयकून तो धर्मशास्त्री खुशाल जाता कित्याक बरो जबाब दिल्लो गुरुजीन आनी त्या पासून तो म्हणटा बरें सांगलें गुरुजी आनी हेंच करूंक तो आपल्या जिवितान वावुरतलो म्हूण ताका जेजूक सांगता। आनी ह्या वेळार जेजू ताका शाबासकी दिवन म्हणटा तूं देवाच्या राजातान पयस न्हय म्हणल्यार आमी जर देवाचो आनी पेल्याचो मोग केलो जाल्यार आमी देवाच्या राजातान पयस नात। प्रतिच्या भयणी बाबानो आमच्या जिविताचेर आमी नदर मारल्यार आमी जायते फावटी देवाक आमी मोग करतात म्हणटात पूण मोग जायते फावटी आमचो देव मंदिरानूच उरता। आनी त्या पासत एकदां मनोहर सरदेसाय हो एक कोंकणी बरयणार ताणें एकदां म्हणलां जेन्ना हांवें जेजूक देव मंदिरानूच दवरलो तेन्ना जेजू मेलो जेन्ना हांवें जेजूक देव मंदिरानूच दवरलो तेन्ना जेजू मेलो। प्रतिच्या भयणी बाबानो आमी हे जेजूक आमी साक्षी दितल्या वो देवाक आमी मोग करतल्या जाल्यार आमच्या दिसपोटी जिवितांत आमी देवाक अनुभवूंक जाय ताचो आमी मोग करूंक जाय म्हूण ह्या बरयणारा वरवीं आमकां घुमोवन येता। प्रतिच्या भयणी बाबानो आमी कोण भाशेन देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक पावतले काय पयले सुवातेर आमी देवाचो मोग करुया। आमी म्हणटा आमी जायते पावटी म्हणटात हांव देवाचो मोग करता दिसपोटी मागणें करता तेस करता मिसान भाग घेता हे साबार वस्तू आमी करतात साक्रामेंत आमी घेतात पूण इतलेंच पुरो काय देवाक इतलेंच पुरो आमचें ना। प्रतिच्या भयणी बाबानो देवाचो मोग आमी करता जाल्यार आमकां देवाचो मोग आमचे दिसपोटी जिवितांत दिसूंक जाय। खेरीत भाशेन आमी जेन्ना पातो करता त्या वेळार पासून आमी उगडास दवरूंक जाय देव आमचो मोग देवाचो आमी मोग करूंक जाय म्हूण जशे भशेन एक CCTV कॅमेरा सरभोंवती सगळें पळयता तेच भाशेन देव आमकां दर एकल्याक पळयता। आमी देवाचो मोग करता जाल्यार आमी वायट तशें बरे वेळार ताचो आमी आदार मागतले ताचो आमी मोग करतल्या। दुसरे सुवातेर आमी पेल्याचो मोग करुया। प्रतिच्या भयणी बाबानो उत्पत्तीच्या पुस्तकांत आमकां अशें मेळटा देवान मनशाक आपल्या सारकोचो रोचला आनी देव ताचे भितर वस्ती कोत्ता म्हूण आमकां पवित्र पुस्तक सांगता। आनी त्या पासत आमी जेन्ना आमच्या दुसऱ्या भाव भयणी सोवें देवाक पळोवंक आमी आयज आमकां दुसरो संदेश हे वरवीं आमी पेल्याचो मोग करूंक पावतल्या आमच्या बाबा भयणी सोवें आमी देवाक पळोवंक जाय ताचे सोवें आमी उदार मनान ताचो आदार आनी सहकार आमी जावंक आयज आमकां उरलो। प्रतिच्या भयणी बाबानो जेजून आमकां ह्यो दोन आज्ञा एक करून दवरल्यात देवाचो आनी पेल्याचो मोग करप आनी ह्या वरवीं आमी ताच्या जिविताक साक्षी दिवंक पावतल्या।
तो थोड्याच वेळान जेजू या अवतारार येतलो ताचेच थंय आमकां दरेकल्याक कृपा मागूया आमच्या जिवितांत आमी देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूं। तशेंच आयज आमी जेन्ना तरणाट्यांक भेटयल्लो आयतार मनयता आसतना आमच्या तरणाट्यांनी आपल्या जिवितांत देवाक आपलो वेळ दिवंक तसोच पेल्याची सेवा चाकरी करूंक तांकांय आदार मागुया। जायतीं आमची तरणाटीं वायट वाटेन पावल्यांत सांडलेलीं कशीं आसात तांचेय पासो त्या मिसांत मागुया। तांकांय देवाचो आनी पेल्याचो मोग करूंक तांचें जिवीत निटायर घालूंक आनी ह्या वरवीं ती देवाक उदीक लागीं सरूंक ह्या मिसांत तांचे पासत खतखत्यांत मागुया। सगळीं उबी रावया आनी आमचो बाबत देवाचेर उच्चारून म्हणुया। सत मानतान देवा स्वर्गार बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीचार उचनारा आनी जेजू ख्रिस्ताचा एकलेस पुता आमच्या सुम्या तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे समालो अखबार मरी थंय सोलमलो वस भलाता काल ताणे खोस सोसले ताका कुरसार जोडलो तो मेलो आनी ताका आनी खिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांकलो शिवंचलो स्वर्गा सोडलो स्वर्ग पदवीदार देवा बापाच्या उसव्याक बसला तुवें तांचे आनी मेल्ल्यांची मनसुखी करूंक येतलो। सत मानता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सुबी भक्तांचो एकतार पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सस्नाचें जिवीत आमी ह्या वेळार कांय आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया। आमच्या बाप साहेबान भिस्मांनी आनी म्हत्वाशांनी जे देवा बापाचें बरेंपण आपल्या जिवितांत अनुभवलां ताची फळां आपले बरे दिकींतल्यान दुसऱ्यांक दिवंक बापाचो आदार मागुया। देव बाप आमकां जण एकल्याक नांवान वळखता आमचो जण एकल्याचो तो मोग कोत्ता आनी आयज तो ओदीक करून तरणाट्यांक आपल्या मोगाचे गोवाय जावंक देवाचें राज बांदून आपयता। ताणी उदार मनान हें करूंक बापा लागीं मागुया। दीस पडटी आमच्या जिवितांत मागण्यांतल्यान बापाक वेळ दिवंक पवित्र पुस्तक वाचूंक मिसाचे भेटेन भक्तीन वांटो घेवंक हे तरेन बापाच्या मोगान सगळ्यांनी आनी ओदीक करून तरणाट्यांनी वाडून वचूंक देवा लागीं मागुया। आयच्या समाजान तरणाटीं बरे ते विचून काडूंक न्हय बोगर कुशालकाय दितल्या वस्तूंक आपणावंक प्रयत्न करतात। आमच्या तरणाट्यांनी असले परिस्थितींत चतूर रावूंक आनी वायटाक पात करूंक देवा लागीं मागुया। दोयल बापा कांय आमची मागणी आमी तुजे मुखार दवरल्यांत ती आमकां फावो कर म्हण आमी तुज्या लागीं मागता ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदविदा देवा बापाक मानता तसलें जाव म्हण मागात। बलिदान आपल्या मना खाली मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र सभेच्या दबाक सर्वेस्पोर मानून घेव। कोणवाल्या बापा ही जेजूची कूड आनी रक्ताची निर्मोल भेटोवनी तुजे मुखार चडूंक तिका लागून तुजे सुबाम काकलुतीचो पावस आमचेर तुज्या पातकी भुरग्यांचेर ओत म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन। सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं।
आमची काल जाऊं बारुया आमी तीन सर्विस पर थाई बातता सर्विस पर आमच्या देवाक देन बसुया होयो अशी आमी करू पाबो सर्विस पर पवित बापा सुर पदवीदारानी शासनाच देवा सोर काली आणि सोर ताई जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आमी तुका देन बसुं पाबो हो कायदो नीटीचो आणि आमच्या फायद्याचो आसा ते सगळे तुवें रोचलें वेळ काल सगळो तुवें थारायले पूण मनशाक तुज्या सारक्याचो रोचलोय आणि आख्खे विचित्र संवसाराचो ताच्या हातांत अधिकार घालूय आणि जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तुजे जाणवायची आणि पदवेची दिसान दीस ताणें विजमीता वाकाणूंक तुजे रचणेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलो देखून स्वर्गार आणि संवसार आणि देवदूताचो दोलबार तुका मान भोवमान दिता ताचे बराबर आमी तुजे किर्तन निरंतरी गायतांव पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस परतूं स्वर्ग आणि संसार बोलल्या तुज्या वैभवान उन स्वर्गी तुका जोय जोय सर्वेश्वराचे नाव येता ताका जोय उन स्वर्गी तुका जोय जोय बापा परत सोपवीत तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोद तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित कर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची पूड आनी रगत आपलेच कशेन पोस्ट मरून सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनभासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोजी कूड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोरारचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात भावार्थाचो घट परगटुया सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समरमता तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगटता बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो हुंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तां पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्वरा के प्रतुमेचेर विस्तारलोलय तुजे पवीत सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवान बापा फिलीप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगांत पडूय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणींची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इश्टागुतेन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मरे देवाचे माये सांगाती सांजुजे तिचो पोती भाग्यवन दोर दिता सांजुजे वाज आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी मोय मागावूंक आमकां फावो कर जेजू ख्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवीत आत्म्याच्या एकवटान सोरपोत बेदार बापा सोरबोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन आमच्या सोरबोंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकवलेलें प्रार्थना देर घेवन म्हणूया आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य सामकं येवं तुजी खुशी सर्वांत जाता तुजी संसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरायक जाय सामकं दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशें आमची पदकां मुगस आनी आमकां तळणीन करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून हे जिवितांत सवस्कय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेजू ख्रिस्ताच्या येण्याक आमी परवाशान अंतरेकता तर आमकां तुज्या उदार काकलुतेन सोर पदकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक सोम्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर देश घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तिका एकपटान सांबाळ जो जियेत्यान रास व्हरचो लयता सासनाच्या सासनाक आमेन सोम्याची शांती सदां घाल तुमची सोबे आसूं आनी तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमची काकूत कर देवाचे शेली संसाराचे पाप काटले आमका शांती दे ही देवाची शेली संसाराचे पाप काटता ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आम्ही सुभागी सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली सोर पदवेदार आनी दोयल बापा तुजें देवीक बळ आमच्या जिवितान ओदीक ओदीक परजळशें कोर जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या जेवणांत तुवें आमकां परतून जिवान आनी गोठायेन भरल्या तातूंत बासायल्लें सोर्गींचें सूख जोडूंक ह्या जेवणा वरवीं आमकां तयार कर आमी मागता हांव क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमेन सोर्वेस्पोत तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पोत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं आमेन वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Sanu na gamai mogachi